आम्ही 50 इयर्स जाली हिंगा रावल्या आनी मागीर माय रावले मागीर सगळीं मागीर टोटल 50 वर्स जाली आनी आतां ती सडनली आमकां फोन करून सांगता तुमी भायर सरा म्हूण काल तेणें म्हाका विकता म्हूण पयलीं सांगना पयलीं सांगपा जाल्यार रिपेर करता म्हूण म्हागे घोवा पयलीं सांगलें तेमी आमगे तो जागो आसा तो रस्त्याक वयता म्हूण हांवें कोणा कडेन वाचपाक काडलो तो रस्त्याक वचना म्हूण मागीर आतां ती परपरत सांगता की तो आमी रिपेर करता तुमी भायर सरा अशें म्हूण सांगता आनी आतां काल तेणी फोन करून सांगलें म्हाका आमी ऑलरेडी तो कोणा विकलो म्हणून बिल्डराक आनी तुमी काल आनी आज म्हळ्यार कितें आसा नाजाल्यार आमकां तो बिल्डर हें करता म्हूण आनी मोडटा म्हूण आनी पयर तेमी कोणा धाडलो आपल्या तेणी सांगलें म्हूण हें मोड म्हूण आनीक तुमकां लागून आपूण येयला आपूण बरें भशेन तूं आपणें हेल्प केलें म्हूण तो आपूण तुका सांगूं येयलो म्हूण आपल्या थंयच्यान पेट्रोल हें करून आपूण येयलो तुका सांगूं म्हूण अशें म्हूण सांगता म्हाका. ओके तुमगेली कितें आसा म्हाका फकत म्हाका इतलें दी म्हूण हांवें तेच मागलें तें आनी हें म्हाका दी म्हूण हांवें तुजे कडेन कांय मागना लास्ट तेजे फोनारूय बी तेंच सांगलें तेका हांवें मागीर घोवानूय तेंच सांगलें तें आनी हें आमकां दी आपण आनी तुजें कांय नाका अशें म्हूण तें दिवपा जायना म्हूण तेन्नाय सांगता आनी आतांय बी तीच सांगता ती म्हाका आनी कालय बी तेंच सांगता आनी तो कोण घेतलो तो इतलें स्ट्रॉंग म्हणटा तें की तुजें कांय करूं जावपाना आनी तो मोडलें बील जाल्यार आपणाक कांय सांगनाका आपूण कांय करूं शकना अशें म्हूण तूं हेजी कंप्लेन बी केल्या कोणा आज केला हें आज दिला हांवें व्हरोन खंय दिल्या पुलीस स्टेशनार आज लोक तुमचे खातीर येयल्या न्हू हांगा सगळे तुजें नांव कितें प्रतिजा देसाई आमी आज सगळे येयल्या एका कारणाक लागून कांय इनजस्टीस जावपा जायना तो कितलो व्हड बिजनसमॅन जावं पावरफूल जावं कितेंय जावं तेणें पयशे इनवेस्ट केल्या तेगे बरें जावं हेंगे वायटपण करनाका हेंगे कायद्यान कितें पडपा आहा तें कायद्यान पडो तें इतली 50 वर्स जालीं ते घरा रावताय कांय सांगनासतना ते 2 दिसां मंथ एंड भायर सरा हें सारकें न्हू हेंकां खंय बरो जागो दिवपाचो नाल्यार हेंगाच कितें बरे भशेन सेटलमेंट दिवपाचें हें कायद्यान पडटा तें करपाचें आमी कांय फोर्सान कांयच करना आमी झगडी करपा येयले न्हय तेंकां कायद्यान कितें पडटा तें दियाय हो पावसा टायम सारको तांकां भायर सर म्हणून ना हो सारकी कोणूय आतां भाड्या दिल्या कॉन्ट्रॅक्ट केल्या लागून तूं 10 दीस कोणा दिना 1 म्हयनो पण दिवपा जावो कॉन्ट्रॅक्ट केल्या ही 50 वर्सां जावलीं तेंगे सगळे जाग टेक केअर केले सगळे कितें प्रॉब्लम आले ते इमिडिएटली रिप्लाय नाल्यार युपीन आतां ते करोडान तांकां पयशे दिल्या पळय ते फुक्या युपीएन रावता आसले पोजेशन घेवन तेन्ना कोणाक काडटा आसलीं भायर ती आहलो म्हण तुमकां त्या करोडान विकपा मेळ्ळें नाल्यार कशें मेळटा आसलें आतां 50 वर्सां ती रावन सांबाळली तुमी प्रॉपर्टी आतां सांगता 10 दिसां वचो म्हणजे जायना तेंकां कायद्यान कितें दिवपा तें दिया तुमी इतलोच आमगे रिक्वेस्ट आमी कांयच करपा येयलें ना तेंगे बरेपणान कितें करपा तें कराय इतलेंच फोर्सान काडनाकाय इतलें आमगे रिक्वेस्ट आज म्हाका 65 वर्सां आनी म्हाका खबर आसा हांगा हे घरांत केसर नायक म्हूण ते रावताले आनी आमी हेवटच्यान आमगे दुसरे सायडीच्यान आमचें शेत आनी हेवटच्यान आमी सदां वचपी सदां ती आमकां जाप करपी आज आमकां ताजे सुनये कडच्यान कळोन येयलें की हे भाडकारान ही प्रॉपर्टी विकली म्हणून ते भाडकारान विकची पयलीं ताजी सुनये सुद्दां सांगला की आपूण ही विकता म्हणून आनी कितें म्हणटा सूक्ष्म मागीर लायता म्हणून आज तिका पुलीस स्टेशनाचेर वयचें पडलें आनी कंप्लेन दिवची पडली आपूण हे घरां रावता म्हणून सांगपाक म्हणजे 50 वर्सां मायजू जाली हे घरां रावता तेन्ना हे भाडकारान जावं नाल्यार कोण प्रॉपर्टी घेतला ताणें ताजो योग्य विचार करून ताका योग्य न्याय दिवचो नाजाल्यार आमी हे गांवचे लोक तेजे फाटल्यान सदांच आसा गोंयकारांचें उरलां काय ना हो एक प्रश्न पडला आमकां कित्याक आयज आमी एकठांय जाले की आमचे गांव भयण ते घरान रावतालीं कितलीं वर्सां आमच्या भुरगेपणा पसून खबर आसा तेज्या पयलो आनी कोण रावतालो आनी आतां ही ल्हान भुरग्यांक कितलीं वर्सां हिंगा रावताय आनी आतां आयको येता ते भाशेन ही प्रॉपर्टी जी पळय आसली ती विकल्या म्हूण प्रॉब्लेम ना
ओनराची ती रायट न्हू कोणाकय विकपाची ती पूण आयकता ते भाशेन कोण तो युपीचो गुप्ता म्हण तेणें गेल्या आनी ती इकली म्हणटच आतां हेंचेर प्रेशर घालताय. आतां एक ऑडियो आयकला हांवें तेणें दाखयल्लो म्हाका की एक कॉन्ट्रॅक्टर कोण साफ करता तो तेका प्रॅक्टिकली म्हणजे धमकी दी ब्रेन वॉश करता बरे भाशेन लिगल नोटीस हें तें आनी तांकां भिवयता. आतां इतलीं वर्सां रावलें ह्या घरान आतां तांकां कितें करून भायर घालपाक जाय कायद्यान भायर घालपाक शकनाय न्हू तो तांकां कायदे सांगता. आनी आतां जालां कितें हे घरा फाटल्यान आनी एक एडजस्टंट एक आनी रूम आसा अनऑक्युपायड आहा आनी ती ओनट आनी ही ओनट सेम आहा. तो ताका सांगता की सांगा सोदता म्हणजे धमकेन अशें न्हू बरेपणान हांसून हांसून सांगा सोदता की आपण तो रूम मोडा म्हण. आतां तो रूम मोड जाल्यार कितें जातलें ऑटोमॅटिकली घरूय वयतलें. सो हें आतां युपीचे शर्मा वर्मा गुप्ता येयले तेंचें हें चल्लां तें आमकां खबर आहा गोंयकारांक. ते कसले भानगडीच्यो प्रॉपर्टी घेताय आनी गोंयकार जे आसाय खरे गोंयकार जेंचो रायट आसता तांकां ते धमकी घालून पयशांचो पावर यूज करून पॉलिटिशनां यूज करून थोडे फावटी वो लोकल कोणा यूज करून सुटकेश्यो दाखोवन बॅगां दाखोवन आमकां गोंयकारांक भायर घालपाचें तेंचें चल्लां. पूण तांकां एकूच सांगूंक सोदता हांव जें कितें करपाचें आहा तुमी लिगली कराय आनी हे फॅमिली जी आहा ही गरीब फॅमिली तांकां तुमी न्याय दियाय. धमकी दिवन तुमच्यांनी तांकां भायर घालपाक जावपाना. वो फाल्यां बोंवसर हाडून हें आतां बोंवसरांचें राज चल्लां तें राज युजार करून तांकां तुमी भायर घालपाक जावचें ना. कित्याक तुमी हेर कडेन गोंयांत कितें चलता तें सगल्यांक खबर आहा. तशीच प्रॉपर्टी घेताय आनी गोंयकारांक भायर घातल्याय. पूण तुमी लक्षांत घेवपाक जाय की हें कुंकळ म्हण आनी कुंकळकार आसल्या ओपन घेवपा नाय. हांव सोजमता आयज एकूच उलय पळय सगळे आमचे गांव भाव पयस पयसून येयले लागींचे येयले आनी हे फॅमिली सपोर्ट केलो तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज सपोर्ट केला तसो तांकां न्याय मेळो पसून सपोर्ट मेळटलो म्हूण हांव समजता. आनी जे पळय कोण लिडर आहाय तेणी हो विडियो आयकोचो तेणी हो प्रश्न तेंचो सुटावो करचो आनी तांकां न्याय दिवचो ही म्हजी मागणी. देव बरें करूं. ह्या वॉर्डाचो 10 वर्स कावन्सिलर आसलो आनी 5 वर्सां चेअरपर्सनशीप केला. सो ही आतां फॅमिली हांगा रावता तेजी सासूमाय जी म्हाका पयलीं सदां सांगताली आपल्या मातशी रिपेर करपा जाय सगळ्यो मातयेच्यो केन्ना पडत तें सांगपाक येना. पूण हेणें केन्ना ह्या ओनरान ताका एनओसी दिलो ना आनी कांय रिपेर करपाक दिलो ना. म्हणटकूच आज अशी परिस्थिती जाला ह्या ओनरान काडला आनी खंयची तरी भायले पार्टी ते विकला म्हणून आयकलां. कोण गुप्ता अशें म्हणून आयकलां युपीचो. आज हें गोव्या चल्लां. आज आमी पळयता आख्ख्या गोंयभर सगळे तेणी नॉर्थ गोवा काबार केलें सगळ्या भायल्या विकून आमकां गोंयकार ना जाल्ले आसा. आनी थोड्या वर्सान अशें जातलें गोंयकार म्हणटा ते आसपाना. हे सगळे दिल्लीवाले युपीवाले येवन हांगा अशें करून कोर्टांनी हे जागे घेतले आनी आमकां भायर मारतले. आज ही आमी पळयलां आज आमकां 50 वर्सां जाल्लीं आमी आमकां यादी प्रमाणे हें घर तेन्ना सावन आसा. सो हांकां आज तो भायर सर म्हणटा. 50 वर्सां जी फॅमिली ही बाडी कशी रावता तांकां खबर आसा आनी कशी तेणी दीस काडून आपल्या भुरग्यांक पोसून शिकून आज तेगेलो कसो तरी भायर गेल्लो आसा गांवांत. ते कसो आपल्या करून तांकां भुरग्यांक शिकयता आनी आज ह्या परिस्थितीक तांकां तो भायर सर म्हणटा आनी तेमी वचप खंय रावप खंय तांकां आनी खंय जाग ना आनी घर ना. तर एकूच आमगे मागणी आसा की तें जो कोण ओनर आसा गुप्ता जावं सुप्ता जावं तें आमकां लागना तांकां जस्टीस मेळपा जाय. तेंगेलो जागो तेंगेलें घर तांकां सोडपा जाय. हेतून इंटरफियर जावपा जायना. हांवें आयकलां त्या प्रमाणे तांकां येवन धमकी दिता खंय आमी कोण गुंडा हाडटले बाउन्सर हाडटले तुमचे हें मोडटले तेजे पयलीं तुमी भायर सरा म्हणून. हांव इतलें सांगपाक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान तेंचे फाटल्यान आख्खो लोक आसा. हे थोड्या वेळा पळय इतले लोक येयलो उलो मारल्यार आख्खो गांव येतलो. आज इतले आमगे वाड्यार 2000 वयर आमगे पॉप्युलेशन आसा. 1000 येयल्या पुरो. बाकीचे सरावंडींग आमगे वाडे आसा तांकांय सांगता तुमी पळया फाल्यां आमी लॉ एंड ऑर्डर हाती घेयल म्हणपाक नाका. तेन्ना हांगा कोणालो पॉलिटिकल मोटो ना हें बी सांगता. कसलोय माणुसकी हेणे येयल्या तुमी आमी आमगे मनान येयला. म्हाका जाल्यार फुडें कसले इलेक्शनाचें हें ना आनी हांव इलेक्शनाक रावपाना पॉलिटिकल कसलें इंटेन्शन ना आनी कोणाकय आसपाना. ती एक फॅमिली आपुलकी आसा म्हणून सगळे आपल्या मनांतल्यान हांगा येयल्ले आसा तांकां सपोर्ट करपाक आनी आमी सगळ्याचो आदार तांकां आसतलो. सदां सपोर्ट आसतलो. जो पर्यंत तांकां न्याय मेळटा तो पर्यंत आमी तांचे फाटल्यान आसतले.
तो मागीर कितें जावं फाल्यां लॉ एंड ऑर्डर सुद्दां आतां आमकां हातीक घेवपा पडलें आमी घेतले पूण तांकां न्याय दिवन आमी हें करतले सगळें इतलें देव बरें.